Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावं सर्वेस्पोर, दिसान दीस आमचो बारतो वयता, देव आमचो सोडवणदार. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गुट हांव तुका सांगतलो. Chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखांबळ पडसळटले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदीस घालची ना. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बोडेया आनी तुमकां उक्ते जातले. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीत हांव देंवून आयलेलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाची येतलो. संवसारा जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजेंच मास. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांव सुतो जिविताचो उंडो. मुजे सिरफी येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणेवचो ना. Chapter 34 verse 7. सरस्परा भियेतल्याक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. Isaiah chapter 30 verse 19. खरेंच सियोनाचे परसे तू जेरुसलेमांत वस्ती करतली आनी तू आनीकी रडची नाय. तू उलो मारतना तो तुजी दया करतलो, तुजो ताळो आयकतस तो तुका जाप दितलो. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबाक, कुरपोळ्याक आनी आदार नातलेल्याक तो पावतलो. Psalm chapter 85 verse 12. सर्वेस्परस आमकां सुख शांती दितलो, आमची भूंय आमकां पीक दितली. Psalm chapter 72 verse 13. दुबळ्या धाकट्याची तो दया करतलो, दळदीराचो जीव तो सांबाळतलो. Psalm chapter 121 verse 5. परवेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका साबळे दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितिवंत, आमचो देव काकुळदार. Matthew chapter 8 verse 28 and 29. उपरांत तो पेले तडीक उतरून गादारेन घराच्या गांवा पावलो. थंय देंवसार लागलेले 2 जण समाधी तावन भायर सोरून ताचे मुखार आयले. ते इतले भिरांकूळ आसले की ते वाटेन वचूंक कोणीच धैर्य घेनासलो. आनी ते बोबमान म्हळाले, जेजू देवाच्या पुता, आमचे कबरेक तूं कित्याक आयलाय? ठरायिल्ल्या वेळा आदीस तूं आमकां दगदूंक आयलाय कितें? Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात असलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. Romans chapter 1 verse 28. देवाची खरी वळख तांच्या मतीन व्हरूंक तांणी इन्कार केलें देखून देवान तांकां मतीभ्रश्ट जावंक सोडलें. हाचे वरवीं ते अनुचित सालीचे जावंक पावल्यात. Psalm chapter 34 verse 8. ताका आनी पळया, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येतात ती सुभागी. Chapter 28 verse 18. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या.